हो येता म्हणून तरी ते खड्डे क्लियर केल्या, एक लिपस्टिक ताका लायला, वो बँडेड ताका लायला. सो एक ऑपरेशन जाय तेन्ना एक बँडेड लायला. दुसऱ्याने सांगपाची गरज ना, रस्ते पिड्या जाल्यार म्हाका खबर आहा. आरोप करप सोपें, मात लोकांचें काम करून दिवप कठीण. पॉलिटिकल ओपोनंट्सांनी स्वता लोकांचें मन जिखपाक काम करपा जाय आनी तें तांणी करचें, अशें आमदार निलेश काब्राल हांणी आमदार विजय सरदेसाय हांचो संडे डायलॉग कार्यक्रम कुडचडे पार पडल्या उपरांत म्हणलें. गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या संडे डायलॉगान कुडचडे लोकांनी बरीच गर्दी करून आपले प्रश्न मांडिल्ले. त्या वेळार लोकांक संबोधीत करतना आमदार विजय सरदेसाय हांणी आपूण येवपाचो आसा म्हणून कुडचडेच्या रस्त्यांक पडिल्ल्या फोंडकुलांक लिपस्टिक लायली अशें म्हणत खंय तरी आमदार काब्राल हांची टिका केल्ली. पूण रस्ते पिड्यार जाल्या तें हांव जाणां. अंडरग्रावंड केबलिंग खातीर ते तशें जाल्यात. लायटीचो मुद्दो आपणें सारको केलो, पूण लोक कितें काम मतदारसंघान केलां तें विसरतात आनी कितें सारकें ना ताजेरूच चड भर दितात अशें निलेश काब्राल म्हणटात. मात आपूण आमदारान काम करुना अशें म्हणना. कितें काम करता तें लोकांक सांगून तांकां विश्वासान घेवन करूंक जाय अशें आमदार विजय सरदेसाय म्हणटात. म्हाका दिसता कुडचडेच्या लोकांक एक खंत आहा की तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन डिवेलॉपमेंट हांगा जायना. म्हाका दिसना की हांगाच्या लोकांक अशें दिसता की तांच्या आमदारान कांय करूंक ना अशें कोण म्हणना. म्हणटा तें अशें की तुजें कितें करता तें आमकां मातशें सांगून कर. डिवेलॉपमेंट बाय कन्सेप्ट. म्हजें पर्सनल ओपिनियन अशें आहा की कुडचडे इज ट्रान्सफॉर्मिंग इंटू अ सिटी. इन्फ्रास्ट्रक्चर डिवेलॉपमेंट खूब आतां तांणी घेतिल्लो आहा. तातूंत अंडरग्रावंड केबलिंग, सिवरेज हें सगळें बरोबर काम चालू आहा आनी तें काब्रालान केलां आसतलें. आपूण पावर मिनिस्टर आसतना अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलां आसतलें, PWD मिनिस्टर आसतना सिवरेज घेतलें आसतलें. आनी ती सगळीं कामां एक बरोबर सुरवात जाली आनी तें कॉर्डिनेशन करपाक तो आतां मंत्री ना आनी मंत्री नासून हो म्हाका दिसता सगळो गोंधळ जाल्लो. ताका मंत्री करपाक लोकांच्या हातांत ना, वो ताका मंत्री करपाक तुज्या आनी म्हज्या हातांत ना. ताका मंत्री कित्याक काडला आनी कोण घालतलो तें जाणा. ते बोवाळान ताजे मदीं लोकांक दिसता की फाटीचो कोणो आमचो इन्श्युअर करा पयलो. इतले खड्डे पडिल्ले आहा आनी 16,000 रुपयान जर तुमी खड्डो एक पॅच करता आनी तुमचो जर सरप्लस बजेट आहा जाल्यार लोकांक म्हाका दिसता अशें दिसता की हांवें हांगा आयतारा येत रावचें कित्याक खड्डे क्लियर जायत रावतले. आज एक युनॅनिमिटी अशी आहा की आमी हांगा येवन काल राती जे सगळ्यात व्हडले खड्डे आशिल्ले जे म्हाका ते दाखोवपाचे आशिल्ले ते काल राती क्लियर जाले. सो मिनिमम आज एक लोकांक तरी इतलें दिसना की हो येता म्हणून तरी ते खड्डे क्लियर केल्या, एक लिपस्टिक ताका लायला, वो बँडेड ताका लायला. सो एक ऑपरेशन जाय तेन्ना एक बँडेड लायला. बँडेड तरी आयली इतलें दिसना. तोय आमदार हांवूय आमदार. आमचे मतदारसंघाचे जशें हांव काम करता तोय आपणाच्या मतदारसंघात काम करता. विशय कितें आसता केन्ना पॉलिटिक्सान जे ऑपोजिशन रुलिंगाचे मध्य कितें तरी जाता आनी जाता तेन्ना एक विशय आसता की लोकांच्या बऱ्या खातीर करपाक जाय. सो काल तो जो संडे डायलॉग जो कुडचड्यार करपाक तो येयलो म्हाका काय प्रॉब्लम आशिल्लें कित्याक संडे डायलॉग जर तेणें केलो जर लोकांचे विशय जे आसा ते लोक मांडटले. हांव एक्चुली आमी एवरी सेकंड ब्रेस्तार म्हयन्याचे आमी एंटायर एडमिनिस्ट्रेशन हांगा रवींद्र भवनान हाडटा सेकंड ब्रेस्तार सकाळीं 10 आनी हो प्रोग्राम आमी आतां म्हण पयलींच्यान करीत आसा. सो लोकांचे कशे विशय आसा ते हे मतदारसंघात ते येवन ते सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. तशेंच आमचे इनिशिएटीव आमी दुसरो केला की गुगल फॉर्माचेर डावनलोड करून तो कितें जे प्रोग्राम म्हणजे कितें विशय आसा ते आमकां सांगपाक लोक सांगता. सो हे सगळे करता तेन्ना कालचो विशय जो जालो तो हांवें तुमचे पत्रकाराचे हितूंतल्यान हांवें पळयले ते तुमी न्यूज कवर केल्लो तसो तेजेर म्हजें कांय उलोवंक ना. तेणें सांगलें की ज्यो गोश्टी हे सिटी भितर तेणें हांवें जे एसेंब्लीन मांडले तेणें तांकां सांगलें एसेंब्लीन हे विशय मांडले आनी ते फुडें व्हरपाक जाय. सो म्हाका दिसना की विजय बाब येयलो आनी कितें सांगल्या आनी कितें उलयलो हो विशय जो लोकां खातीर आसा म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना. की लास्टाक लोकांचे कामां जावपाक जाय, लोकांचो जो ह्या वाठाराचे लोकांचे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक जाय हो विशय हांव सदांच म्हणत आसता. चीफ मिनिस्टराकडे मागता. आमी इतले प्रोजेक्ट चालू केल्या 2014 चालू केले तो आमचो स्विमींग पुलाचो प्रोजेक्ट आज बंद पडला तो आतां रिटेंडर करतले. अशे खुबशे गोश्टी ह्या मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आमी करता. आनी जो विशय ताका हाडपाचो कोणें हाडपाचो विशय केलो आनी तेणें तांकां हाडून तो म्हजेर कितें तरी म्हणटलो हो विशय केन्ना जायना. कित्याक आमी कोणाचें कांय म्हणना, आमी काम करीत आसता. सो हो विशय कितें पॉलिटिकल जर डेव्हलपमेंट आसा जशें हांव मिनिस्टर जेन्ना आसतलो तो म्हजेर टिका करतालो. आतां हांव मिनिस्टर ना आनी म्हजेर टिका करपाक. सो म्हज्या मतदारसंघान येवन ज्यो गोश्टी जे रस्त्याचे प्रॉब्लम जाला हांव मानता न्ही जे आसा ते आसा. आतां असर पडलो तो रिपेर करपाचें काम चालू आसा. हो
म्हाजें इतलें सांगपाचें आहा की जे पॉलिटिकल ओपोनंट जे ह्या मतदारसंघात आसा तेणी स्वता काम करपाक जाय पयलीं लोकांचें मन जिखपाक आनी हें पयलीं तेणी करचें अशें विनंती ते कडेन करता कित्याक एलिगेशन करपाक सोंपें पूण काम करून घेवपाक लोकांचें डिफिकल्ट आनी तेजे खातीर हांव म्हजें ऑपोजिशन म्हजे मतदारसंघाचे हांव जाणा म्हाज्या ऑफिसान खूब लोक येता जे म्हज्या वांगडा नाशिल्ले पूण हांवें तांकां केन्ना परतून करूंक ना जे लोक येतात तेंचे कसले विशय आसा हांव ती घेवन फुडें वयता आनी मानता कित्याक लास्ट आमदार जो जाला हो मतदारसंघाचो जाला आनी ऑपोजिशन पर्पोजिशन ना पळयता आमी काम करता आनी खुबशे विशय मतदारसंघांनी लास्ट 12 वर्सां आमी खुबशे विशय जावन आसले ते विशय सुटकाराक पावयलेले आसा आनी म्हाका कॉन्फिडन्स आहा आमच्या लोकांचेर की हे लोक जे आसा आमचे लोक आसा कुचड्या वयले लोक आमचे वांगडा रावतले फुडें डेव्हलपमेंट जे तेंचे विशय भितर करपाक जाय ते करतले आज आमी म्हणटा सिवरेज जो विशय जो आज रस्तो पिड्यार जाल्ले आसा ओवरफ्लो जाता तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी रिपोर्ट केल्लो आसा ओवरफ्लो जातलोच हे उदक सिवरेजीचें न्ही हे उदक बरें उदक जे ग्रावंड वॉटराचें येता हाय आसल्या कारणान भायर सरता सो हेजे विशय आमी चालू आसा आनी हांव लोकांक तुमच्या माध्यमांतल्यान विश्वास दिवंक सोदता की सिवरेज जो प्लांट येतलो हो लोकांक त्रास करपाचो ना जसो गार्बेज प्लांट आमी घातला तुमीय पयल्लो आसा कांयच त्रास जायना बरे भशेन चलता आतां तितून हायकोर्टान 30 टन जी मडगांवचे हाडटा ताका आमी कांय करूं शकना पूण आमी ऑलरेडी इंटरव्हेन्शन पिटिशन घातला आनी चालू आसा पूण ह्या मतदारसंघात होलिस्टीक डेव्हलपमेंट जावपाक जाय सगळे विशय हे सॉल्व करपाक जाय म्हणून आमी हें काम करता लोकांक जर केन्ना कितें दुखता हांव सदां एप्रोचेबल म्हाका फोन केलो हांव फोन करता परतून नाल्यार म्हाका येवन मेळपाक जाय म्हाका कोणाय हाडूंक ना केन्ना सो लोकांचे हे मतदारसंघाचे विशय मुखार व्हरून काम करपाचे विशय हांव सदांच घेवन वतलो पूण जो विशय संडे डायलॉगाचो जो तुमी प्रश्न मांडलो तो म्हाका दिसता लोकांनी तेजेर सगळी चर्चा करून उलोवपाक जाय हांवें उलोवप सारकें जायना भैया आनीक असलें असेंब्ली भितर तुजें आनीक विजया भितर तूं माहीत जाल्लें आनी तेणी सांगलें आपूण ह्या मतदारसंघाक मिटींग घेवन दाखयतलो म्हणून पूण तेणी काल क्लियर केल्लें आसा की आपूण तेका लागून येयलो ना आपूण फक्त येयलो तो संडे जे आसा तो कसा तेका लागून येयला म्हणटकीर खंय तरी लोकांक दिसतालें ह्या मतदारसंघात येवन तुजेर उलयलो तो हे खंय तरी निराशे जाल्ले आसा ना म्हजें तें कितें आसा तें ऑपोजिशनाचें जे आसतलें तें करूं तांकां म्हाका विजयाचें म्हजें केन्ना तेन्ना विशय जो जालो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता म्हाज्यान विजयाचें वायटपण काय ना आमी आमदार तो आपणाचें मानता हांव म्हजें मानता आनी नॉर्मली विजय बाब जो आसतलो एसेंब्ली तुमी पळय 18 दीस एसेंब्ली चल्ली लास्ट उलयतालो बिफोर ऑपोजिशन लिडर मागीर सीएम उलयताले हो प्रचार चालू आसले तितूच कितें जालें आमचे लास्ट दिसाचे जेन्ना हें आसता ताका 8 बुलेटीन आसता 8 पयलीं तो कार्यक्रम जो पयलींचो आसा तो काबार करूंक पडटा फुडले मागीर दुसरे कार्यक्रम करता पूण 8 फाटल्यान तो करून तितून भितर सीएम 45 मिनिट्स वो 1 वर उलोवपाक सोदता ऑपोजिशन लिडर अशें उलयता आतां ते दीस तुमी पळयले जाल्यार सद्दां ऑपोजिशनाचे जे कट मोशन म्हणटाले तो कालूच बाब ते दीस स्वता जो ऑपोजिशन लिडरान पयलीं कट मोशन मारलें 1 वर उलयलो तेच्या नंतर बाकीचे उलयले सो अशें करून आमदार जे आसता न्ही हे आमदार रुलींग ऑपोजिशन आसता डिमांडाच्या टायमार सगळे आमदार वेदर इट इज सरकार वा वेदर इज ऑपोजिशन हें सरकारा फुडल्यान काम आपणाच्या मतदारसंघान हाडपाचें काम तेंचे आसता आनी ते दीस इतले डिमांड आसले PWD आशिल्ले बाकीचे खुबशे व्हडले व्हडले डिमांड आशिल्ले सो तितू भितर जेन्ना 1 वर 10 मिनटां तो उलयलो 1 वर 5 मिनटां तो उलयलो तेन्ना विशय मातसो हांवें मांडून घेतलो कित्याक हांव एक सिनियर आमदार म्हाका कळटा आमचे बाकीचे आमदार एक फर्स्ट टायम आसतले खुबशे जाण आनी सेकंड टायम आसतले तांकां ते मांडपाचें जायनासलें म्हणून हांवें फक्त स्पिकराक सांगलें की ते 1 वर 10 मिनटां जो तो उलयला 1 वर 5 मिनटां उलयला हो विशय आनी पयलीं ऑपोजिशन लिडर 1 वर उलयला 45 मिनिट्स आनी मागीर ते उलयले म्हणजे रुलिंगाचे जे 5 मिनटां जर 7:30 जर आमकां दिना तेन्ना जाली 6 पावणे 6 कितें जाल्ली अशें करून तो टायम कितें जालो म्हणजे 1-1.5 वर उरलेले कितें तरी सो हेजे खातीर हांव मांडलें म्हाका पर्सनल तेजें कांय नाशिल्लें सो हो मातशें स्ट्रॉंग मांडलो आनी मागीर तेणें विशय केल्लो बाकीच्या आमदारांनी मागीर 5-5 मिनटां आपणाचे डिमांड जे ते PWDचे जावं वो कसले ते डिमांड आशिल्ले ते मांडले आनी हांवें जो BACचो हांव मेंबर ना हांव जेन्ना लेजिस्लेटीव मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ऑटोमॅटीक मेंबर जाता सो सगळे बाकीचे 8-10 जाण जे आसता तेचे मिनट्स सर्क्युलेट करता ते लिपोवपाचें कांय ना तो मिनट्स सर्क्युलेट करून तेचे अर्दे वर तेणी मागलेले BAC मिटिंगेन हांवें फक्त ते पॉयंट आउट केलें आनी कांयच करूं ना सो म्हाका दिसना की जो विशय जो तो तेणें सांगले तेणें क्लॅरिफाय केलो तेका लागून आपूण येवना ही बरी गोश्ट विजय बाबान केली पूण अल्टिमेटली जे कुडचड्या वयले प्रॉब्लम काल हांव पळयतालो तुमचे माध्यमांतल्यान ते पेपरान तुमी न्यूज पेपरान तुमच्या चॅनलांतल्यान हाडले ते हांवें पळयले आनी विशय जे आसा हे विशय हांवूच सांगता दुसऱ्यांनी सांगपाची गरज ना रस्ते पिड्यार जाले म्हाका खबर आहा म्हाज्या मतदारसंघान जेन्ना रस्ते सगळे बरे आशिल्ले कित्याक पिड्यार जाले कित्याक अंडरग्रावंड केबलिंगाचे पयलीं खूब इशू जाताले लायट परतून वयताले लोक विसरले आतां लायट वचना लोक विसरले दुसऱ्या मतदारसंघांनी पळया सो पावसान खूब फावटी लायट वताली ते आतां वचना पूण लोक विसरले अशें जाता की कितें केलां तें विसरता आनी कितें सारकें ना तेजेर चड लोक भर दिता पूण कोणा लागून करता म्हाजे खातीर न्ही लोकां खातीर फाल्यां हांगा मतदारसंघान आतां सुरेज ओवरफ्लो